मोगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तां कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मेलीत याजक. सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे या आत्मिक अभ्यासाक स्वागत म्हणटा. आज फेब्रुवारी महिन्याची 6 तारीख सध्याकाळच्या 4थ्या हप्त्याचो सोनवार. आज आमी सान पॉल मिकी आणि ताचे 25 जण सांगाती तांचे स्मरण आमी करता. हे जावन आसात नागसाकीचे रक्त साक्षी. फेब्रुवारी महिन्याच्या 5 तारखेर 1597 इसवेंत तांकां मार्तीरपणाचो कुरो मेळ्ळो. बोवाडता खातीर तांणी काडले कश्ट, जेल्ली जिणी आमकां सुमेस्तांक प्रेरण जावं, तांचे विनवणेचे मागणे आमकां आदाराचें जावं. तर आतां आयच्या दिसाचो वांजेल वाचून नियाळ करूंक मुखार सरया. समार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 6 वळी 30 तावन 30 पर्यंत. आतां धर्मदूत जेजू सरशी फाटीं आयले आनी आपणे केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. तोवळ ताणें तांचे लागीं म्हळें, तुमी तुमचे इतल्याक एक वरे विंगड सुवातेक येया आनी थंय थोडो वेळ विशेव घेया. कित्याक इतलो लोक येतालो वेतालो की जेजूक आनी ताच्या शिसांक जेवंक सयत पुरसोत मेळनातली. आनी ते माचव्यार सोडून तांचे इतल्याक एके एकसुरे सुवातेक गेले. पूण ते वेतात तें पळोवन साबारांनी ते खंय वेतात म्हूण पारकेले. देखून सर्व शहरांतावन पांय वाटेन ते सुवातेक ते धांवून गेले आनी जेजू आनी ताच्या शिसांच्याकी पयलें वचून पावले. अशें माचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून वडेक लोकां जमो पळयलो. गुवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. देवाचें उतर हें वाकण्णी तुका क्रिस्ता. माचव्या वयलो सकला देंवतना जेजून वडेक लोकां जमो पळयलो. गुवळी नातलेल्या बोकऱ्यां बरी ते आसले देखून ताचें काळीज मोवाळ्ळें आनी तांकां तो जायतें शिकोवंक लागलो. भोवनी भयणीनो, एक कडच्यान जेजूक बारीच खुशी. कित्याक आयच्या वांजेलाच्या सुरवेर आमकां आयकूंक मेळटा, धर्मदूत जेजू सरशी फाटीं आयले आनी आपणे केल्लें आनी शिकयल्लें सगळें तांणी ताका कळयलें. फाटल्या दिसांनी आमी वांजेलांत पळयलां जेजून ताच्या शिसांक धाडिल्लें. धाडटा आसतना कितें करीजे, कितें करी नजो, कितें वरीजे, कितें वरी नजो म्हूण ताणें तांकां सांगलें. आनी आतां जेजून सांगल्लें तें पाळन, जेजून शिकयल्लें तें लोकांक शिकोवन ते यशस्वी मिसांव पयन सोंपोवन फाटीं आयल्यात. चिंतया, आमचीं भुरगीं एका स्पोर्ट्स इव्हेंटाक गेल्लीं आनी थंयसर त्या स्पोर्ट्स इव्हेंटांत विन जावन ट्रॉफी घेवन फाटीं घरा आयल्यात. कितलो संतोश आमकां न्ही गे, कितली दादोसकाय आमकां न्ही गे. त्याच प्रमाणे जेजूक या ताच्या शिसांचें मिसांव पयन यशस्वी जाल्लें आयकून खुशी जाता.
ताच्या शिसांनी जायत्या लोकांक शिकयल्लें, जायत्यांक बरें केल्लें, जायते सैतान धांवडायल्ले, मात्र न्ही जायत्यांक तांणी कन्वर्ट तर केल्लें. तांची पाड जिणी सांडून जेजूची सुवार्ता वळखूंक ताणें आपोवणें दिल्लें, मात्र न्ही ते त्या मिसावांत यशस्वी जाल्ले. सो एक कडच्यान जेजूक खुशी, संतोष, तृप्ती, आनी एक कडच्यान जेजूक बेजाराई आसा. कसली बेजाराई? कालच्या वांजलांत आमी आयकून घेतलें, जुआंव बावतिस्ताची शीस कापणी. हेरोदान स्नानीक जुआंवक बंदेन घाल्लें आनी थंयसर हेरोदेसाची धूव बर्थडे पार्टींत नाचता आनी तिचो नाच पळोवन हो इतलो बुलता गे, तो म्हणटा तूं कितें विचारताय तें हांव दिवंक तयार आसा. म्हज्या राज्याचो अर्दो वांटो जाल्यारय हांव दिवंक तयार आसा. आनी हेरोदेसाची धूव वचून आवय लागीं मागता आनी आवय म्हणटा जुआंवची शीस विचार, म्हळ्यार जुआंवची तकली विचार. कित्याक हेरोदू आनी ही स्त्री अनैतीक संबंधांची येताली आनी हे स्नानीक जुआंवन विरोध केल्ले. आनी त्या देखून आपणाक एक भांगराळो अवकाश मेळ्ळो म्हूण चिंतून ती स्त्री आपणाच्या धुवे मुखांत्र स्नानीक जुआंवचो जीव काडयता. आनी ही खबर जेजूक मेळिल्ली. आनी स्नानीक जुआंव कोण? जेजूचो संबंदीक. आनी ही मरणाची खबर आयकून खंडीत जावन जेजूक दुखला, तो बेजार जाला. सो एक कडच्यान संतोषाची खबर आसा ताच्या शिसांच्या मिसांव पळयना भशेंत, आनी एक कडच्यान ताका बेजारायची खबर आसा. कित्याक म्हळ्यार ताचोच संबंदीक तरणाटो, ताचीच वाट तयार केल्लो एक प्रवादी निरापराधी जावन मरण पावला. पळोवन न्ही भणिनो, एक कडच्यान बरी खबर, एक कडच्यान दुखाची गजाल, एक कडच्यान संतोष आनी एक कडच्यान दूख. आता या दोनाय मध्ये जेजू एक प्रॅक्टिकल स्टेप काडटा. प्रॅक्टिकल स्टेप, प्रॅक्टिकल म्हळ्यार तुमकां कळ्ळें म्हण दिसता. ताका कोंकणींत करेक्ट शब्द म्हाका कळटे ना, पूण प्रॅक्टिकल म्हळ्यार तुमकां कळटा न्ही, प्रायोगीक एक स्टेप काडटा. कितें करता तो? तो म्हणटा तुमी तुमचे इतल्याक एक होरे विंगड सुवातेक येया आनी थोडो वेळ विशेव घेया. खंडीत जावन आमकां विशेव गरजेचो. सगळो दीस काम केल्ले उपरांत रातीचो विशेव गरजेचोच. दिसा मदें जाल्यार कामाच्या मदें तवळ तवळ आमी 1-2 मिनटां विशेव घेवचेच पडटा. हाका म्हणटात एक प्रॅक्टिकल स्टेप. 24 hours आमचें मिशीन धांवलें जाल्यार मागीर मिशीन पाड जाता. तशेंच जेजूय हें सत समजून ताच्या शिसांक म्हणटा, येया इल्लें रेस्ट करा, येया इल्लें रेस्ट करा. अशें रेस्ट करूंक म्हूण वेता आसतना कितें जालें पळया. ते माचव्यार सडले आनी भोवशा जेजू तांकां एका सुवातेक आपोवन व्हरतालो इल्लें रेस्ट करचे खातीर. हांगा रेस्ट म्हळ्यार केवळ न्हीद म्हूण मात्र न्हय, न्हीद, सुशेग, इल्लें मनोरंजन, सांगताच मागण्यांत वेळ करसूंक. सो रेस्ट म्हणटाना केवळ न्हीदचे मात्र न्हय, ह्यो सर्व संगती तातूंत आटापल्यात. विशेव, इल्लें मनोरंजन, इल्लें एक्सरसायज, तशेंच मागणें. आतां हे माचव्यार सोडून आनी एका पोंताक वेता आसतना थंयसर कितें जालें? लोकान सोदून काडलें हे खंय वेतात गे म्हूण. सो शीस वचून माचव्यार तान सकला देंवचे जाल्यार हे मनीस सोलून उंच वचून हे शीस खंय देंवले पळय थंयच वचून पावल्यात. तितले स्मार्ट ते. स्मार्ट म्हळ्यार आमकां समजूं येता
या लोकांची गरज कितली आसली म्हणून नेगे चिंतया आमकां एक पीड आयल्या जाल्यार आनी त्या पिडेक आमी जायतें वखद केलें पूण ती पिडा गूण जायना जाल्यार आनी कोणगी आमकां एकलो सांगता आळे ह्या एका कोणशार एकलो दाक्तेर आसा, एकलो वैज आसा, एकलो पंडीत आसा आनी तो वखद दिता आनी तें वखद लागता म्हूण तेन्ना आमी त्या वैजा सरशीन त्या पंडिता सरशीन धांवता न्ही तो खंयच्याय पोंतार आसूं कितलेय कश्ट जावं आमी थंयसर वेता सोदून काडून वेता कित्याक आमकां ताचे तावन बरेंपण जोडूंक जाय. तशेंच हांगा हो लोक शीस पावोचे जाल्यार हेय वचोन पावले. आतां आमी म्हळें जेजून एक प्रॅक्टिकल स्टेप काण गेल्लें. खंयचे प्रॅक्टिकल स्टेप? होरे विंगड सुवातेक वचून इल्लें रेस्ट करचें म्हणून. रेस्ट करूंक म्हणून येताना मातशे वेर्तावन सकला देंवतना हांगा लोक आसा आनी लोक बरयणार म्हणटा गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी आसले. गवळी नातल्या बकऱ्यां बरी आसले आनी आतां चिंतया ह्या दिसांनी रैतांचे प्रतिभटन चलते आसा न्ही आनी त्या सगळ्यांक एकलो मुखेली म्हूण आसा. रैतांचे जायते संघ संस्थे सांगाता येवन आतां प्रतिभटन करते आसात दिल्लीच्या बॉर्डरार पूण तांचो एकलो मुखेली म्हूण आसा. आतां चिंतया त्या मुखेल्याक फाल्यां धरून व्हेलें जाल्यार थंयसर प्रतिभटन करतेल्या लोकांची गत कितें जाता? हांगा सांगले बरीच जाता गवळी नातलेल्या बकऱ्यां बरी. खंय वचोचे, कितें करीचे, मुखार कसलें एक विधान वापरचें, कितें उलयचें कळीत जायना. एका रितीन ते देदेस्पर जातात. तशें आसली ह्या लोकांची गत आनी तशें आसल्या लोकांक पळोवन जेजूचें काळीज मोवाळटा. आतां मोवाळटा आसतना तो आनी एक प्रॅक्टिकल स्टेप घेता. कसलें तें? तो तांकां जायतें शिकोवंक लागलो. पळया पयलें ताणें प्रॅक्टिकल स्टेप म्हूण चिंतलें होरे विंगड सुवातेक वचून इल्लो विशय घेवचो. विशय घेवंक म्हूण येता आसतना हांगासर गरजेवंत लोक आसा, देदेस्पर जाल्लो लोक आसा. आतां तो ताणें पयलें प्रॅक्टिकल म्हूण चिंतलें स्टेप वा तो निर्धार कोणशाक दवरता आनी हांगा तो ह्या लोकांक शिकोवंक मुखार सरता. जेजूक ताची गरज आसली, ताच्या शिसांक एक गरज आसली. कसली गरज? होरे विंगड सुवातेक वचून विशय घेवचो. आनी हांवें तुमकां सांगलां कसलीं कारणांनी म्हणून. एक बेजारायेची गजाल आसली, एक दुखाची, एक संतोषाची गजाल आसली आनी ह्या दोनाय मदें बॅलन्स करचे खातीर ताका होरे विंगड सुवातेक वचून इल्लो विशय घेवची गरज आसली. पूण आतां हांगासर ताच्या विशयाच्या की ताच्या गरजेच्या की लोकांची गरज ताका चड गरजेची म्हूण दिसता आनी त्या देखून तो कितें करता? ताचो विशय, ताचें मनोरंजन सगळें कोणशाक दवरून तो लोकांच्या गरजांक पावता. पळोवन न्ही भणिनो, जेजून अशें केल्ले मुखांतर न्हय मात्र तो लोकांच्या गरजेक पावता, सांगतच तो ताच्या शिसांचेय दोळे उगडता. कशें? मुखल्या वांट्यान आमी पळयलें जाल्यार आईच्या वांजेलान तें ना, मुखल्या वांजेलान आमी पळयलें जाल्यार जेजू इतलें तांकां शिकोवन आसलो की त्या लोकांक भूक लागली, ते फाटीं वचोंक नातले आनी तेन्ना जेजू म्हणटा तांकां कितें म्हणी खावंक दिया. ते म्हणटात आमचे लागीं खावंक दिवंक कांय ना, तूं तांकां घरा धाड. जेजू म्हणटा ना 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 ना, तें सोमाने, तांकां घरा धाडचें सोमाने. ह्या वेळार पयलेंच ते भुकेन थकल्यात आनी हांगासर खावंक कांय ना म्हणटना ते अर्द्या वाटेर
पडोवन वसोंक आसात. त्या देखून तशें करचें सोमानय तांकां आमीच कांय तरी खावंक दिवंक जाय. पण मुखार भोव न्हू निबडीनो, कशें तो ताच्या गरजेच्या की हेरांची गरज चड गरजेची म्हूण लेखता. ताच्या गरजेच्या की कशें तो हेरांच्या गरजेक चड प्रामुख्यता दिता. आनी तो मात्र तशें करता न्ही, ताच्या शिसांकी एक लिसांव शिकयता. हो न्हू निबडीनो, हाका म्हणटात प्रॅक्टिकल जावचें. आतां जर तो थंयसर आसल्या त्या देदोस्पोर जाल्ल्या लोकांक पळोवनी ना म्हाका आतां रेस्ट जायजे, आतां हांव हांकां कांय करना, पयलें म्हजें रेस्ट म्हूण वचून न्हीद काडली जाल्यार, वा इवन मागोवंकू ताणें वेळ करशिल्लो जाल्यार ताका प्रॅक्टिकल स्टेप म्हणनात. प्रॅक्टिकल म्हळ्यार त्या वेळार कितें गरज आसा ती समजून ताका आमी स्पंदन करचें. पळय मुखार भोव न्हू निबडीनो, जेजू आज ह्या एका वांजेला मुखांतर आमकांय प्रॅक्टिकल जावंक आपयता. ही वॉन्ट्स अस टू बी प्रॅक्टिकल. ही वॉन्ट्स अस टू बी ऑर्डर्ड. पयल्यान पयलें आमच्या जिवाची जतन करूंक तो आपयता. पळय जेजून पयलें कितें सांगलें, तुमी काम करून आयल्यात, तुमी मिसांव करून आयल्यात, तुमी थकल्यात, त्या देखून तुमकां रेस्ट जाय. तशेंच आमकांय जेजू म्हणटा, पयलें तूं तुजी गरज पळय, पयलें तूं तुजें जिवीत सारकें जिये, पयलें तूं तुज्या कुडीक विशेव दी. पूण तुज्या गरजेच्या की एक चडीत गरज तुका दिसता जाल्यार तुवें त्या गरजेक पावोवंक जाय. चिंते मोगाळ भोव न्हू निबडीनो, आमी आयतारचो बागेवनपणी सांबाळटा न्ही. आतां आमी चिंतया सांजेच्या वेळार आमी पार्काक फॅमिली सांगाता वेते आसा. आयताराचे मीस आमी भेटयलां आनी उपरांत कुटुंबा सांगाता वेळ करशिला आनी सांजेचें वेळ करचू खातीर आमी पार्काक वेते आसा. आतां पार्काक वेते आसतना चिंतया आमच्या शेजाराचें कांय गरजेच्या कामा खातीर आपयतात, वा तांच्या घरा कोणी सिरियस जालो औचित्य आस्पत्रेक व्हरते आसात, आमकां आपयते आसात. आतां हांगा प्रॅक्टिकल खंयचें, हांवें म्हज्या कुटुंबाक घेवन पार्काक वचचें गे, वा हांवें त्या म्हज्या शेजाराच्या गरजेक पावचें. तुमकां कळीत आसा जाप हांवें दिवचें म्हणून ना. त्या देखून केन्ना म्हज्या गरजेच्या की हेरांची गरज चड गरजेची आसा, सिरियस आसा, गंभीर आसा, तेन्ना हांवें तांच्या गरजेक पावोवंक जाय. पळय मुखार भोव न्हू निबडीनो, हें देवूच आमकां शिकयता. थोडे पोटी आमच्या मोतीन तो घालता. हाकाच आमी म्हणचें प्रेरण म्हूण, हाकाच आमी म्हणचें इन्स्पिरेशन म्हूण. आनी केन्ना तशें देव आमकां दाखयत आसतना वा आमकां चिमटो काडटा आसतना आमी तशें करूंक जाय. आमी तशें करूंक जाय. चिंतया हांव सांजेर ऑफिसांत आयलां. ऑफिसांत आयले उपरांत घरा इल्ली च्या पिवन सोफार बसून इल्लो सुशेग घेवंक जाय म्हाका. आतां ह्या वेळार चिंतया घरा भुरग्याक हुशार ना, ल्हान भुरग्याक, आनी सगळे दीस हें भुरगें इतलें हट करतालें की एसमान एक वेळच नातलो. आनी आतां भुरगें इल्लें विशेव घेते आसा, भुरगें न्हिदलां आसतलें, आनी बायल कुजनांत आयदनां धुते आसा. आतां ह्या वेळार घोवाक खंयची गरज चड जाता? तोय काम करना आयला वय, ताकाय विशेव जाय. पूण हांगा सगळी रात भुरग्याची जतन घेवन आसच्या बायलेकी इल्ली सुशेग जाय, तिका इल्लें रेस्ट जाय. तेन्ना घोवान कितें करयेत?
वचून भितर वचून कुजनांत तिका हात दिवयेत. नेंगे आयदनां दुवयेत. आयदनां दुवंक जायना जाल्यार तिचे सांगाता इल्लो वेळ करचू येत. हांगा सोफार बसून उलोवच्याकी वा फोनार बिझी आसच्याकी वा टीव्ही पळोवच्याकी वा न्यूजपेपर वाचच्याकी थंय वचून तिचे सांगाता उलोवयेत. तो दीस कसो जालो म्हणून ताका समजून घेवयेत. नेंगी पळया हाका म्हणटात मॉरल सपोर्ट. ताच्या गरजेच्या की ताच्या बायलेच्या गरजेक तो पावता आणि आपणाच्या गरजेच्या की तिची गरज चड गरजेची म्हणून तो लेखता. पळय हाका म्हणटात प्रॅक्टिकल स्टेप घेवचे म्हणून. भोवन आनी भयणीनो, असलें एक कला आमी आमच्या जिवितांत रुथा करूंक जाय. ती एक विद्या, ती आपशेंच येना, ती आमी आमच्या जिवितांत रुथा करूंक जाय. आज ही कृपा आमी मागया. भोवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतराक जावाप कशी आमी आयचें कीर्तन आतां मागया. आयचें कीर्तन तुमकां सगळ्यांक कळीत आसचें. 20 आणि 3 खंयचें तें? सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. पळय वांजलांत आमी आयकल्या जेजू ताच्या शिसांक म्हणटा येया विशेव घेया. आनी हांगासर जेजू एका बऱ्या गवळ्या भाशेन कशें आपणाच्या शेडयांक विशेव दिता, कशें तांकां बरें खाण मेळशें करता, कशें तांकां उदका सरशीं आपोवन व्हरता म्हणून कीर्तनकार म्हणटा. 5वो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. खंडीत जावन आमी सुमया थंय विशेव घेवंक जाय. हर एका दिसा आमी कामांत आसतना काम मोदेंच रावून आमी अर्दो घंटो 1 घंटो मागणी करीचे म्हूण ना. बदलाक थोडो वेळ 1 मिनिट आमी जेजूचो उडास काडन विशेव घेतलो जाल्यार मुखलें काम इतलें बरें जाता. पळयच्या वांजलांत जेजून म्हणलें येया रेस्ट करया म्हूण. पूण थंयसर ते आनी एका पोंताक वचून पावले जाल्यार थंय लोक रेडी आसलो. सो ह्या शिसांक विशेव कितलो मेळ्ळो? केवल ह्या पोंतातावन त्या पोंताक वेता आसतना 2 मेळ्ळलो विशेव. कितली मिनटां आमकां कळीत ना. पूण इल्ली जाल्यार तांचे थंय इतली उर्बा मेळ्ळी की माचव्यार तावन सकयल देंवल्लेंच ते थंय आसच्या लोकांच्या गरजांक पावूंक रेडी जाले. पण इल्लो वेळ ह्या पोंतातावन त्या पोंताक वेता म्हणसर तेय 2 मेळ्ळलो वेळ. पूण तो वेळ तांकां विशेवाचो जालो. तांचे थंय उर्बा आयली, तांचे थंय सकत आयली. एका रितीन ते नव्या सक्तेन भरले. त्या देखून सुमयाचो उडास काडीचे, मागणी करीचे, विशेव घेवचे म्हळ्यार आमी घंट्याकटल्यान दिसामध्ये वेळ करचे म्हणणें ना. पॉवर प्रेयर 1 मिनिटाचे मागणे, 1 सेकंदाचे मागणे, ताका म्हणटात पॉवर प्रेयर. 1 मिनिट संपूर्ण रितीन म्हज्या कामा मदेंच हांव जेजूचो उडास काडटा. आनी तेन्ना कितें जाता, एका रितीन म्हाका सकत भरता, एका रितीन म्हणजे थंय उर्बा येता आनी मुखलें काम करूंक म्हाका साध्य जाता. हाका म्हणटात पॉवर प्रेयर. अशें आमी दिसा मदें तवळ जेजू थंय विशेव घेवन ताचो पावर, ताची सकत जोडूंक जाय. ही कृपा आतां आमी ह्या किर्तना मुखांतर मागया. श्लोक. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. 5वो सोरो मेळटा थंय तो म्हाका विशेव दिता. निशांत उदका सरशीं म्हाका तो आपोवन व्हरता. म्हज्या जिवाक नव्यान घटाय दिता. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. आपल्या नांवा सरी तो म्हाका नीट वाटेन चलयता. काळोखाच्या बुयेरांतल्यान हांव चलतां तरी कसल्याच वायटाक हांव भियोवचो ना. कित्याक तूं म्हजे सवें आसाय. तुजो दांडो आनी बेत आसात ती म्हाका धैर्य दितात. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. गर्द जेवण म्हज्या दुस्मना हुजीर तुवें तयार केलाय. त्यालान म्हजें मातें तूं मागताय. म्हजें कोप बरोवन वमतता. सर्वेस्पोर म्हजो गवळी कांयच म्हाका उणें ना. खंडीत जावन सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी दया माया म्हजे सवें आसतली
आनी सर्वेस्पराचे गरी सदांकाल हांव जियेतलो. सर्वेस्पर म्हजो गवळी, कांयच म्हाका उणेना. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आज सोनवार मोरये मायेक समर्पिल्लो दीस भक्तीपणान आमी कार्मेल सायबिणीचे नोवेन आतां मागीर. कार्मेल सायबिणीचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार 8 वर्सांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेजू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये भोव दयाळी आंकवारी मोरये, तुज्या अस्राक तावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणें आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजे नांव पवित्र जावं, तुजे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये, कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आम्हा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये, कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतलें वायटा विघ्नांतलें तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव. अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक
आमकां फावो कर म्हूण मागता तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आज जे कोण जिविताचे देणे संभ्रमतात, जन्म दिवस आचरण करतात, तांचो आम्ही मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन सिस्टर मेरी पियेदाद ही एक कर्मेलीत भितरली माद्र गोंयच्या चिकळींत आसा. एड्रियन नेल सेरावो रिचमंड टाउन बेंगलोर टाउन. एंड्रिया कुटिन्ना निर्मार्गा मंगलोर टाउन आणि वलेरियन बुतेल्लो पाडुकोणे कुंदापूर टाउन. तुमकां जल्म दिसाचे शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. तशेंच देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. आज अलेक्स आणि जॅनेट सिक्वेरा सोर्नाड लोरेटो टाउन. क्लिफर्ड आणि जेसिंता फेर्नांडीस आळापे आतां कुवेट टाउन काजरचो दीस संभ्रमतात. तांकां तुमचे नांवे शाबासकी पटयता. तांचे लग्न जिवीत आणि कुटुंब जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. त्या सांगता देवादीन फिनिना जॉन डॉलन आयर्लंड टाउन. फ्रँकलिन लेना डिसूजा हांकां सर्वीस फॉर देव ससनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे जावन आसा. तुमकां समेस्तांक एक आपुरबायेचो दीस हांव मागतां. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक. जर तुमकां म्हाका संपर्क करूंक जाय, म्हजे मोबायल नंबर आसा 9481263229. परत्यान सांगता 9481263229. देव बरें करूं.